मायमोगाचं येवकार हा मनीषा जाधव सुरेख पळायच्या हेडलाईन्स. रायबंदर पानवेल वाठारात 100 वर्सां आदल्या घराचे उटंगराच्या पावसाक लागून कोसळले छप्पर, घराचे जाले मोठ्या प्रमाणात नुकसान. पोरण्या गोंयांतलो व्हड प्रकल्प जालो रद्द, थळाव्यांचो सुस्कार, आदी करात मास्टर प्लॅन, मागीर हाडात प्रकल्प, मागतात थळावे. राज्यात फुडले 3 दीस घसघशीत पावस, हवामान विभागान 15 तारखेमेरेन दिला रेड अलर्ट. लोकांनी बाळगूची सादुरताय, हवामान विभागाचो सल्लो. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. रायबंदर पानवेल वाठारात 100 वर्सां आदल्या घराचे उटंगराच्या पावसाक लागून छप्पर कोसळिल्ल्यान घराचे मोठ्या प्रमाणात नुकसान जाला. घरच्यांनी हुस्को उक्तायला. पळयात. राज्यात घोग्यांनी पडपी पावसाक लागून चडशा घराचे नुकसान जाला. रायबंदर वाठारातही तशीच एक गत जाल्या. रस्त्या कुशीची गटारां पावसात तुंबल्यात. पावसात 100 वर्सां आदल्या घराचे छप्परही कोसळिल्ल्यान पुराय घराचेर आता आकांत आयला. सरकारान ह्या प्रकरणात मजत करची असो उलो साईश नायकान मारला. So we are belonging to this Ribandar area, ward number 30. So from the last few days we are facing some problems with regards to drainage choke-up and waterlogging inside our house. So my cousin Mr. Prakash Naik has briefed you on this. So I actually work in Bangalore, so due to these reasons I come specially to visit my house today. So during our visit I found that in the morning around 10:30 we came down along with my wife. So it was observed that this is actually a house of my forefathers belonging to around 150 years old. So we are very much famous in the name of Saman Naik. So we had gone inside where we have a chowki. So we found that one of the roof has been collapsed due to heavy rains, and it might be effect of this choking of rains also. We are not able to sure that, but one thing is that we have some critical damage inside our house. We can show it inside this thing. So it's house number 68, Ribandar, ward number 30, CC ward number 30. Even I request this thing because we actually want to renovate this house, but due to some critical situations like it's just next to our roadside, it is having CIZ or something plus architectural zone, and we are not able to renovate it. So we request us to grant us the permission, and it's our forefathers property, wherein presently we are not able to stay because of this non-renovation works. So you can actually see the house is actually an antique piece, but right now it's like a use for nothing. They don't give permissions really. Yeah, it's not like doesn't giving a permission, but the laws are very much stringent, wherein our ancestor has nothing to do with it. So that is the thing. So we request our honorable this thing Sandra to support us. Even we request Babu sir to support us on this.
disaster management. How is going to help them now? I have seen the house right now. The roof has collapsed partially, and there is also a tendency that the other part of the roof can also collapse. So right now it is in a big danger. What I would do is I have taken pictures. I will be getting in touch with the Talati of this area, and accordingly under disaster management I will see what best I can do to help them out. Which area is this? This is CCP ward number 30. Name of the place. This place is Panvel. Yeah. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीज, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर. आसगाव गोल्ड माइन जाला. लोकांचो दोळो आसगावचे जमनीचेर आसा. आसगाव कोमनीदादीची 2 लाख चौखन मीटर जमीन माफियान हडपल्या असो दावो करत ह्या प्रकरणाची पुराय चौकशी करपाची मागणी हळदणचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान केल्या. आम्ही ऐकतात की भरपूर लँड फ्रॉड जातात, ते लँड ग्रॅबिंग जातात आमचे स्पेशली बार्देस तालुका. So I am highlighting one issue relating to survey number 101/1 of Asagaon village, where 2,22,222 square meters of the Kumlidat of Asagaon has been grabbed by fraudulent means by Sudesh Parsekar and Supriya Parsekar. ते म्हणटाले की एक बाय कोमलीदादीन तांकां 1948 दिल्ली म्हूण 1949 दिल्ली म्हणटा जमीन. ते डॉक्युमेंट लायले दाखोवपाक ते कोमलीदादीन दिली म्हूण. ते डॉक्युमेंट टोटली फ्रॉडुलंट म्हूण हांव दाखयता तुमकां, धाडटा तुमकां. आनी तेजे उपरांत मागीर एक डेमार्केशन पासून जालें 1950. तुका एक पाटी प्लॉट दिलो मागीर आनी डेमार्केशन ना. बट डेमार्केशन उपरांत केलो सांगपाक बाउंड्रीज वर रॉंग म्हूण तोय लायलो डॉक्युमेंट. आनी हे कोमनीदादीक नोटीस काडली म्हूण दाखयता, म्हूण नोटीस पावली म्हूण ते दाखयना थिंगा, म्हाका रेकॉर्डाचेर दिसना. आनी एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमनीदादीक नोटीस काडली तो म्हूण पावलना म्हूण म्हाका कांय कळना तेजें म्युटेशन करपाक. आनी म्युटेशन केली आनी ह्या दोगांचें नांव घायलें. आतां फकत कोमनीदाद डॉक्युमेंट न्ही, एक 1950चो सेल डीड दाखयला आनी तोय सेल डीड टोटली फ्रॉडुलंट. कित्याक तो सेल डीड रेजिस्टर म्हूण हूंय रेजिस्टर अंडर वॉट नंबर तो दाखयना. सो दॅट इज हाव द होल जेनेसीस, द बिगिनींग ऑफ द फ्रॉड स्टार्ट्स. पयलीं तेगे नांव चडोवपाक एक सिंपल प्रश्न हांव विचारता. तुगे 1950 तुका सेल डीड केलो जाल्यार इतली वर्सां कितें रावले तुमी म्युटेशन करपाक? सर्वे जालो तेन्ना रोखडे. आनी बारीक 1,500-200 स्क्वेअर मिटराचे न्ही, हे 2 लाखाचे. आनी 2 लाखाचे जमीन तुगे नांवान सर्वे ना जाल्यार तुका शॉक येवपाची, तूं रोखडें ऑब्जेक्ट करपाचें. सो आतां 2024 रावलें हें करपाक म्हणल्यार सगळें दीस इज पार्ट ऑफ अ फ्रॉड. आनी ते फ्रॉड हे म्युटेशन करतरी रोखडे फुडें गेले ते आतां रिसर्वे मागपाक. ती रिसर्वे मागता आसतना तेणें चुकोन एक डॉक्युमेंट लायलो. 1927 एक कायतान इनास कोणता इसोजा तेणे 1927 4 रिडीम केल्ले, म्हणल्यार सगळे 20 इन्स्टॉलमेंट्स इन वन शॉट फारीक केले. आतां कितें तूं जाणा कायदो आहा कोमनीदादीचो, ते पोस्ट प्रोविजोर दितात तुका प्रोविजनल पोजेशन. 4 वर्सां भितर तुवें हाडपा जाय ते जमीन कित्याक दिले ते, एटलिस्ट 1/5 हाडूं जाय तुवें. आनी मागीर तुका पोस्ट डेफिनेटीव फायनल पोजेशन दितात. आसागांव इज बिकम गोल्ड मायन आनी तूं जाणा सगळे येतात आनी देर इज अ गोल्ड रश, लायक सगळे घेवपा सोदतात आनी आसागांव. एंड आसागांव नो लॉंगर लुक्स लायक पार्ट ऑफ गोवा with all what has been taking place and development which is taking place. So our people आमचे आतां लोक दोळे दोतात हेजेर. आनी हांव एक आरोप करता, there is an ex-minister of the BJP involved in this, and there is a gang of lawyers and of these racketeers who are identifying properties and who are trying to make these transfers. And चुकून लागल्या जाल्यार मेळ्ळे जाल्यार they are happy with it. And it's like a lottery, fukot metta. So they are trying to grab all these lands. The saddest part of it is, म्हाका कोमनीदादीन सांगला they have written it to SIT, they register करपाक, but अजून register केन्ना. I don't know if there is any involvement of anybody else, either from the BJP or in the government, not to register this.
आनी एक मनीस आहा हिंगा सर्टिफिकेट तेन मागलोले ऑफ द सेम एरियात सांगपाक दॅट दीस इज टॅलिंग विथ दीस 101 सर्वे नंबर आनी तो यशवंत एम सावंत मुगो फायल आहात भरपूर फायल आहात सांगपाक दाखोवपाक की हे मनशांनी दुसरे प्रॉपर्टी दुसरे कोमुनिदाद आनी हे कोमुनिदादेची ग्रॅब करून ग्रॅब केले आनी ते कोर्टान पासून आहात ते म्हणून. सो आय थिंक दीस इज ऑल एन ऑर्गनायज्ड रॅकेट. आय थिंक द गव्हर्मेंट हॅज टू कम आउट व्हेरी फर्मली. I will demand even suspension of the officers who are involved. कित्याक and action and dismissal. Suspension only, dismissal. Because आमी naked eye, आमी व्हडले forensic science नाका. आमी बेश्टे डॉक्युमेंट पळयल्यात दिसता तेन्ना आमकां हे डॉक्युमेंट फ्रॉडलंट म्हणून. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी संगीता होली. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. राज्यात पावसान वादी वाऱ्या सयत नेटान हजेरी लायिल्ल्यान वेळ्ळी गोंयचे भाटांत खराचे मोठ्या प्रमाणात लुकसाण जाल्ले पळोवपाक मेळटा. खर वाऱ्याक लागून लोकांच्यो घराच्यो शेडी हुबोवन गेल्यो. रस्त्या वयल्या लायटींच्या खांब्याचेय लुकसाण जाले. तशेंच झाडां पडपाच्यो घडणुकोय घडल्यो. पळोवयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते गोंयची भाटां आसात आनी गोंयच्या भाटांक जो डिझास्टर जाला तो आमी तुमकां दाखयतात. ह्या ज्या पावस पडटालो आज सकाळी असलो पावस पडलो आनी इतलो वारो येयलो आनी ह्या वाऱ्यान लुईस म्हणटा ते गेले आनी बाकी शेजार आले कितलेशे जाण आले जी घराचेर वयर शेड घातली ह्यो शेड्यो मोडोन आज सकल पडले कडेन आसात आनी कितलीशे लायटी खांबे जे आसा हेय डॅमेज जाले कडेन आसा. आज ह्या लोकांक पळय इतली डॅमेज जाले कडेन आसा सरकारान हेंची भरपाई करची म्हणून मागतात. कित्याक कोण तरी आपल्याले उदरनिर्वाह करपा खातीर घर बरें उरपाक म्हणून शेड घालता पूण हेजो जो दुश्परिणाम आसा हो ह्या वाऱ्यान केले कडेन आसा आनी हो वारो इतलो घुंवन येयलो की आमी तेंचे कडल्यान विचारून घेया कसो करून जालो तो. पूण हांगा जे लॉस जाला जे गोंयचे भाटां हे खूब लॉस जाले कडेन आसा. कितलीश्यो जाणांली ज्यो शेड्यो आसात ह्यो आज शेड्यो अशें करून पडोन आसात. आख्खो रोड जो आसा हो ब्लॉक जाले कडेन आसा. आज एकट्याल्या पळयलें जाल्यार ते गेले 4 ते 5 लाखांचे लॉस जाले कडेन आसा. आतां ही खंय तरी पंचायतीन ना जाल्यार सरकारान जो डिझास्टर मॅनेजमेंट जो तयार केले कडेन आसा हेंचे मार्फत जो फंड्स कितें मेळटा तो असली लोकांक दिवचो आनी तांकां खंय तरी हातभार लावचो म्हणून मागतात. हांगा हे कैटरेक रोखडोच जो वेळेचो MLA आसा क्रूज सिल्वा होय हांगा येवन गेलो आनी सद्याक स्थानीक लोक जे आसा हे एकमेकाल्या आदार करून एकमेकाली ज्यो शेडी पडल्यात ह्यो काडपाक हेल्प करतात आनी ते एकमेकाक कामाक गुंतले कडेन आसात. म्हणूनच ह्या लोकांची मागणी आसा की सरकारान ह्या लोकांक खंय तरी हेल्प करचो आनी तांकां रिलीफ दिवचो म्हणून मागतात. केन्ना ह्यो इन्सिडेंट जालो? 7:30 सुमार जाला. कितें जालें? अकस्मात एक वार येयलो सामको चड वार येयलो आनी अकस्मात गोवन सारखे ते हांबे मोडले आनी आमगे पत्रे आसले ते सगळे सकला पडले. शेड आख्खी सकल पडली. आख्खी शेड कंप्लीट शेड सकल पडली. कितें कोणाक इंजर्ड बी कितें जाला? बायल आसली मुगेली वयर तिका कपडे सुकोवंक घाललो ते एक मातशे सालवार जाले. काय लागलं ना? डॅमेज कांय जालें हेका मनशांक कांय जालें ना. मागीर ही सामकी आतां रस्त्यार पडली. हे सगळे रस्त्यार पडला खांब्या लायटी डॅमेज जाल्या आनी म्हाका एक 4-5 लाखाची लॉस नुकसाण जाला. आनीक शेड मोडल्या हांगा आनीकय शेड म्हणल्या हय. म्हणजे हे फक्त वाऱ्या खातीर हे वाऱ्याच्या खातीर जाला वाऱ्याच्या खातीर जाला. इतलो वारो येयलो आसा आनी तेतून भितर पावसूय बी पावसूय पडला आनी पावस चालू आहा आनी वाऱ्याचे वखद जाला 7:30 सुमार. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.
पोरण्या गोंयांतल्या एला हांगच्या वादग्रस्त लॅटराइट लक्झरी इको रिसॉर्टाची परवानगी रद्द करपाचो गोंय गुंतवणूक प्रोत्साहन आनी सुविधा मंडळान संकल्प केल्ल्यान सेव्ह ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी, गोवा हेरिटेज एक्शन ग्रुप आनी पोरण्या गोंयच्या थळाव्यांनी शेनवारा पत्रकार परिशद घेतली. दायज मोगींनी सुटकेचो निस्वास गोंयकारांक सतर्क रावपाची शिटकावणी दिल्या. दायज तज्ञ आणि इतिहासकार प्रज्वल साखरदांडेन पत्रकारांकडेन उलयतना ह्या जैताचो उल्लेख ल्हान रुपयाचो अस्तर असो केलो, पूण गोंयकारांक सतर्क रावपाची शिटकावणी दिली, कारण होच प्रकल्प ते वेगळ्या तरेन हाडपाक शकता. नगर टीसीपी कायद्याच्या नव्या कलम 39(1) लागून खास करून गोंयच्या दायजाक कितलेशेच धोके निर्माण जाता अशी शिटकावणी ताणें दिली. ह्या प्रस्नांचेर एकूच दीर्घकालीन उपाय म्हळ्यार पोरण्या गोंया खातीर मास्टर प्लॅन तयार करप हाचेर तांणी भर दिलो. The worry is like it has been seen all the time that like we at that time we celebrated as scrapping of SEZs and all 7 SEZs, 18 SEZs were proposed and finally they were 7 and then they were scrapped after the Andolan. Again now then there are other backdoor entries to the same project. They come in a different garb and then they are either it is IPB or some other thing and kide magid eco, other that term eco they use like for every project that eco apply kele ki magid te kide ata okay this is eco friendly na, so people may not object. So that's the worry, like every time this is the problem, every time. So old Goa there has to be a master plan. We have been shouting on the rooftops about this master plan to be placed in old Goa. It has to be put in place. Okay, so every time like we feel okay this is a victory, then there is something else coming up and then again it is square back to zero. So that should not happen. प्रॉब्लेम सध्या गोंयांत चल्ला तो जाग्या संदर्भानूच चल्ला. प्रत्येक हांगासर इंडियेंतले लोक आहा तांकां गोंयचो एक भाग जाय आनी तितूंतल्यानूच आमचे जे मिनिस्टर्स आनी जितले गव्हर्मेंटाचे डिपार्टमेंट्स आहा पळय तांकां प्रत्येक डिपार्टमेंटाक अशें दिसता की वी शूड बी इन चार्ज ऑफ लँड प्लॅनिंग. ओरिजिनली TCP डिपार्टमेंट वॉज सपोज टू बी प्लॅनिंग रिलेटेड टू द लँड इन द स्टेट. आयच्या दिसाक TCP प्लॅनिंग करता, IPB प्लॅनिंग करता, टुरिजमूय प्लॅनिंग करता. सगळ्यांक जाग्यांचे रिलेटेड मॅटर्सान आपलो रायट जाय म्हणटात ते. आनी आतां गोवा ते भांगराची ताती दिता पळय तसली कोंबडीशी दिसता तांकां, म्हणून ते प्रत्येकाक आपलो हक्क दाखोवंक जाय ते कोंबडेचेर, सो दॅट ते जागे विकपाक. आनी एट द एंड ऑफ द डे अनफॉर्च्युनेटली फॉर आवर स्टेट इज दॅट ह्या गव्हर्मेंटान मॅक्झिमम ऑफ द मिनिस्टर्स एंड MLAs आर फ्रॉम रियल इस्टेट बॅकग्राउंड. हे दुर्भाग्य जाल्लेले आहा गोंयचे. तांकां मागीर ते आमचे हिंटरलँड म्हणून दिसना, वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हणून दिसना, वेस्टर्न घाट्स म्हणून दिसना, किंवा आमचे जे प्रिस्टायन बीचीस आहा कोस्टल एरियाज तांकां जर तांकां कस्टमर फक्त कस्टमर दिसता की कस्टमर दिसले काय मागीर ते पॉलिसीज हाडटा. दीज आर ऑल एक डिपार्टमेंटान एक शॉप घातलेले आहा. तशें IPB Act which came in 2022 this amendment and then 17(2)39A of the Town and Country Planning Department. Ata somebody I think Manuela Canzel asked this good question as to if you file an objection should you not know what happened, but it's no longer the case. Objections under these sections like objection under IPB Act, the government you only have an opportunity to file in writing. And then the government board will read your submission and can overrule you or dismiss you. Now the results of that are supposed to be uploaded onto the website of the IPB and the TCP department. But if you go and look on the IPB department, the last minutes that were uploaded are 2017 I think, and on TCP department the last minutes uploaded are 2022. But Vishwajit Rane's Facebook post every week he has a TCP board meeting. म्हणून we don't know about the minutes. महिने जाले आमी एक प्रोजेक्ट अपोज करताना IPBचो. आता काल पयर गोला आमचे आमदारान रेजिनाल्ड तेणे हे केला फेसबुकार पोस्ट घातला सेइंग दॅट ते प्रोजेक्ट इज स्क्रॅप. एक्चुअली तेणेय ऑब्जेक्ट केल्लें, सो तो आतां प्रोजेक्ट आतां खंयच्या मिटिंगेक तेणी स्क्रॅप केला म्हणून. तशें आमी अवेअर करूंक जाय लोकांक जायते ओल्ड जायते अशे प्रोजेक्ट आहा फार्म हावजीस ते विदीन द 100 मीटर ऑफ द प्रोटेक्टेड झोन. सो असले प्रोजेक्ट आमी म्हणटा ओल्ड गोवा हाडनाका आनी गव्हर्मेंटाक सांगता तुमी अशे प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार पयलीं इट शूड बी डिस्कस विथ द पीपल. ते एवरी टायम आमी रस्त्यार आमकां अपोज करचे पडटा. आतां हे दोन प्रोजेक्ट आमी आतां अपोज करून ऑलमोस्ट कन्क्लुजनाक पावतात. आतां इंटरप्रिटेशन सेंटर येयलो विदीन द 100 मीटर ऑफ द स्टेट मोनुमेंट. सो तेजे उपरांत आनी कॉल येता
हेलिपॅड येयले, हेलिपॅड अपोज केले, आमी बंद केले. सो हांव म्हणटा गव्हर्मेंटाक होले प्रोजेक्ट हाडचे पयलीं तुमी मास्टर प्लॅन दिया उरलो, आनी ऑन बेज ऑफ मास्टर प्लॅन उरलो तुमचे प्रोजेक्ट हाडा. विदाउट हॅव्हिंग अ मास्टर प्लॅन गव्हर्मेंटाक कसलोच प्रोजेक्ट हाडोवपाक ना. सेकंडली आतां काय 2-4 दीस पयलीं उलटो फ्लडिंग जालें. हे फ्लडिंग कितें जालें, इतले वर्सां फ्लडिंग पळय ना जालें, आतां चड जायते 3-4 वर्सां जालीं फ्लडिंग पळयता व्हडलो. बींग अ लो लायन एरिया फ्लडिंग जाता. कित्याक जो प्लेटो आसलो तो ग्रीनरी तो प्लेटो काबार जाल्लो, आतां कंस्ट्रक्शन वाडत आहा थिंगा. सो खंय तरी एक रेग्युलायज, खंय तरी एक सस्टेनेबल जावंक जाय, खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. कित्याक मेगा प्रोजेक्ट्स येता आनी उदकाची सिपेज जायना आनी तें उदक सगळें येता व्हांवन. आनी आतां ते व्हांवाच्या सायडीक आहा आमचे वर्ल्ड हेरिटेज सायट आहा. सो फाल्यां जर तूं आतां काल गांधी सकयलो, फाल्यां ते वर्ल्ड हेरिटेज सायटीक पासून उदक भितर वचपाक शकता. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. 51वे कस्टोडियो यादस्तीक फुटबॉल सर्तीत कुडतरी जिमखानान नाविल्ली एससीचेर जैत मेळोवन सर्तीचे सेमीफायनलीत सुवात मेळयली. 7 अशा गोल फरकान रंगतदार मॅच सोंपली. राया पंचायत खेळामळार फुटबॉल सर्त जाली. कुट्टरी जिमखानान नावेले एससीक टाय ब्रेकरा वरवीं 7-6 अशा गोल फरकान हारावन राया स्पोर्टिंग क्लबान घडोवन हाडिल्ले 51वे कस्टोडियो यादिस्तीक फुटबॉल सर्तीचे सेमीफायनलीन सुवात मेळयली. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. फुडले 3 दीस घसघशीत पावस पडटलो. हवामान विभागान 15 तारखेमेरेन रेड अलर्ट दिला. उटंगराच्या पावसा सयत वादळी वाऱ्याची शिटकावणी आयएमडीन दिल्या. बोट धन्यांनी दर्यादेगेर वचचे न्हय, तशेंच लोकांनी सादूरताय बाळगुपाचो सल्लो हवामान विभागान दिला. आयतारचे चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान 27 आनी 24 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. 15 तारखेमेरेन रेड अलर्ट. उटंगराचो पावस चालूच, वादळी वाऱ्याची शक्यताय. बोट धन्यांक शिटकावणी. आयतारचे तापमान 27 डिग्री आनी 24 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजच्या हे कोकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.